सो स्टेट लेवल प्रोग्राम इंटरनॅशनल योगा डे डॉक्टर श्यामाप्रसाद इंडोर स्टेडियमान जाता आणि तुम्ही हांगासर तुमकां कितें सांगता दिसता? आज 12वो जागतीक योगा डे मनोवपा खातीर आमी सगळे जाण श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमाचेर उपस्थित आसात. तशें पळयल्यार संपूर्ण सगळ्या तालुक्यांनी हो कार्यक्रम जातलो, पूण मेन कार्यक्रम आज श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमार जातलो. आतां योगाच्या बाबतींत जर आमी विचार केलो आसत जाल्यार योगा ही आमच्या म्हणजे पारंपारीक जी आसा न्ही जीवन पद्दती, लायफस्टायल ही आसा. कारण या योगाच्या आदाराचेर मेडिटेशन, सत्संग या सगळ्या विशयाचेर आसा न्ही की आमच्या मुनी ऋषींनी ज्ञान मेळयलें आनी भारताक फुडें व्हरपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान खूब मोठो प्रयत्न जालो. म्हणजे हाचो शोध घेवपा खातीर जगभरांतले लोक ह्या विद्वत्तेचे योगाचे अभ्यास करपा खातीर जगभरांतले लोक भारताक येवपा लागले आनी एकंदरीत ही जीवन पद्दती समजून घेवपाचे दृश्टिकोनांतल्यान प्रयत्न करताले. म्हणून आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदीन हाणें बरोबर 11 वर्सांचे पयलें की UN एसेंब्लीक हो प्रस्ताव मांडलो आनी तांणी सांगलें की योगा ही जागतीक लेवलाचेर ते मनोवपाक जाय अशा प्रकारचो प्रस्ताव तांणी UN एसेंब्लीक दवरलो आनी तो मानून घेतलो. आनी अशा तरेन संपूर्ण जगभरात जे आसा न्ही देश आज 21 जून हो दीस आसा न्ही तो दीस योगा डे म्हणून मनयता. आनी आज दर वर्साक वेगवेगळ्या पद्दतीन विचार करता आसतना ह्या वर्साची थीम जी आसा न्ही ह्या वर्साची थीम विचार करता आसतना 365 दीस योगा करप आनी ऑल एजीस म्हणजे प्रत्येक वयोगटांतल्या मनशान योगा करप अशा प्रकारचो थीम जी आसा न्ही आज समज दिल्ली आसा. त्यामुळे म्हाका दिसता आज फाटल्या दिसाक आमी जेन्ना हेची तयारी करता आसतना गोंयभरांतल्यान सादारणशे 2 लाख लोक जे आसा न्ही म्हणजे आमचे स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट, आयुष मंत्रालय, त्याच बरोबर जे आसा न्ही की सगळे NGOs जे आसा न्ही ते तांच्या ह्या मतीन जे आसा न्ही की 2 लाख लोक ॲट ए टायम म्हणजे एकाच वेळाचेर जे आसा न्ही योगा करतले आनी तातूंतल्यान योगाचो प्रसार खूब मोठ्या प्रमाणात जावपाक जाय. आनी तातूंतल्यानच म्हणजे एक सशक्त आनी सुदृढ असो भारत तयार जावपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान सगळ्या लोकांची मानसिकता बरी आसची म्हणजे सुदृढ आसचो. आणि त्यामुळे हे सगळ्या जो विशय चलिल्लो आसा त्यामुळे आजच्या दिसा निमित्तान हांव सगळ्या गोंयभरांतल्या भारतभरांतल्या लोकांक सांगपाक सोदता की योगा आमी आत्मसात करचो आनी आमी जिवनाक आमी एक सशक्त समृद्ध आनी अशें तरेचो किंवा विकसीत भारत फुडें व्हरपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदीचो संदेश जो आसा न्ही की आमी सबंद जनते समोर पावया अशी अपेक्षा ह्या कार्यक्रमाच्या व्यक्त करता. सर आमी योगान गिनीज बूक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड करपाचें आनी गोंयच्यान सुद्दां खूब जाण पार्टिसिपेट जाल्यात तांकां डिजिटल सर्टिफिकेट मेळिल्ली आसा. तुमकां हाजेर कितें सांगचें दिसता? कितें म्हणटात तुमी? योगान आमी गिनीज बूक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड करपाचें आनी गोंयच्यान सुद्दां खुबशे जाण तातूंत पार्टिसिपेट जाला तांकां डिजिटल सर्टिफिकेटूय मेळ्ळां. हाजेर तुमकां कितें सांगचें दिसता? नाही, त्यामुळे ह्या सगळ्या कार्यक्रमांतल्यान म्हणजे अनेक प्रकारचे वर्ल्ड रेकॉर्ड करता आसतना योगा बाबतींत कारण आमचो तो म्हणजे भारतभरांच्या लोकांचो किंवा आमच्या देशाचे त्यामुळे स्वाभाविकपणे याच विशया संदर्भात आम्ही वेगवेगळ्या प्रकारचे कन्सेप्ट जे आसा न्ही की वेगवेगळे रिकॉर्ड आमीच करू शकता. आणि त्यामुळे ज्या भुरग्यांनी की ज्या NGOनी ज्या अशा तरेचे अथक प्रयत्न करून जे आसा न्ही ते अशा तरेचे वर्ल्ड रेकॉर्ड केल्ले आसा त्या भुरग्यांक खरें हांव शुभेच्छा दिता की अशाच तरेची म्हणजे योगाच्या योगाचो जो प्रसार करपाचे अशा प्रकारची गोष्टी करपाची आवश्यकता आसा आनी ज्या भुरग्यांनी केला तांकां म्हज्या वतीन त्या शुभेच्छा दिता. तसोच तुमच्या बिझी शेड्युल्सांतल्यान तुमी टायम काडून रेग्युलरली योगा करता. तुमची योगा जर्नी कशी आसली? नाही, हांव तसो पळय फिजिकल एज्युकेशन टिचर आनी त्यामुळे स्पोर्ट्सा खातीर म्हज्या जिवनात म्हणजे हांवें इम्पॉर्टन्स दिल्लें आसाच. म्हणजे त्यामुळे आजूय हांव म्हणजे दैनंदिन जिवनाक विचार करता आसतना सकाळचो जो टायम आसा 1 वरां जो आसा म्हणजे 7:30 ते 6:30 ते 8 पर्यंत जो आसा हांव वेळ हांव कोणाकच दियना. आनी त्यामुळे म्हज्या स्वता खातीर म्हणजे योगा आसतले म्हाका फिटनेस आसतले तातूंत हांव चड भर दिता. आनी तें करता आसतना फुडें वचून जे आसा न्ही म्हजी जे बलराम एज्युकेशन इन्स्टिट्यूट आसा आमी ह्या विशयाचेर आसा न्ही चड स्ट्रेस केलो आसा. आनी त्यामुळेच आसा न्ही ह्या वर्सांतल्यान आसा न्ही म्हणजे कुशावती डिस्ट्रिक्टाचें म्हणजे स्पोर्ट्स ॲस्पिरंट सेंटर जे आसा न्ही आमी फुडें त्या 1 तारखेच्यान सुरू
करता म्हणजे आमी एकंदर योगा किंवा स्पोर्ट्स हाका प्राधान्य दिवन फिटनेसाचेर भर दिता आनी जो फिजिकली फीट आशिल्लो मनीस आसा तो मेंटली फीट आसता आनी मेंटली फीट आशिल्लो मनीस आसा न्ही तो खूब कितें करूं शकता हो हाजेर म्हाका पुराय विश्वास आसा म्हणून ह्यो सगळ्याचेर आमी हांव म्हज्या दैनंदिन जिवनांत सपोर्ट करता थँक्यू